गोवा बातमीपत्रात आपलं पुन्हा एकदा स्वागत. तिवरेतील उमेश गावकर यांनी आंब्याची विविध कलमे तयार केली आहेत. यावर्षी त्यांना 200 पेक्षा जास्त आंब्यांची फळे मिळाली. ही फळे कृषी मेळाव्यात सादर केली असता त्यांना बक्षीस मिळाले. कृषी विभाग लवकरच या आंब्याला नाव देणार आहे. सोलर फेन्सिंग मध्ये जनावरांना लागून आमच्या त्या गव्याने खूप त्रास केले. मळ्याक त्रास केले. 5-5, 7-8 काजी उडल्यो, आंबे उडले. ते माझ्यान पूर्ण जाले म्हणून सरकाराच्या दरबारी सरकारान म्हाका हेल्प केलो. तुका सबसिडी कितले पर्सेंट मेळ्ळी? सबसिडी अजून 90% सांगले त्यांनी. अजून मेळना? अजून मेळना. तू सध्या खर्च करा? तुम्ही सध्या खर्च करा 2,13,000 खर्च येईल. उदक केन्ना घालप ते? आतां उदक चालू आसा तेंगे न्हू. 2 वर्सां घालता मागीर घालना तेंकां. हे एरिया कितले हें केले तुवें? 8-8.5 आसतली. मोडलो हे आतां मनकुरात. आनी कितलीं झाडां? हेतूच आसात. सुकलां आनी 2 ते हांवें स्वतंत्र तयार केल्ली. ओके. कणगां घातलेली करूं? भाजी गमो घातलेलो. एवढं बिनेकर माहिती दिसता. हे त्या मुदी आले तांबडे दुधी. मागीर ते फाटवे बांधता ते दुधी कसं म्हणतात ते खोपरी व्हडले दुधी घातलेले. दोडगी घातलेली. तुळशी, हरी मिरची, तांबडी कणगां, कळ्ळें, भेंडे. मागीर फस्टा प्रयोग करून पडला हांवें तो. ओके. आनी मेळ्ळें तुका फळां? मेळ्ळी आमकां कारातीं भरपूर मेळ्ळी. ओके. कारातीं भरपूर मेळ्ळी. काराटे तांबडी भाजी. आता सध्या काराट्यांक मार्केटान बरो रेट आसा न्ही? आतां 50 मिटराक केल्लो. 50-60 स्क्वेअर मिटराक करपाचो म्हाजो मनवे आसा. सोडून घेवन जवळ जवळ 200-200 आतां. कितल्यो काजू तुका आतां फळां दिता? सध्या अंदूच लागल्या. त्यो अंदूच लागले. 25-30 किलो जाल्ले. म्हणजे तुका फुडें पिकाचे? फुडें तर पीक बरेशें येयले जाल्यार 70-80 किलो जावंक जाय. 70 किलो जावपाक जाय. म्हाका सांग पळय, आतां ही एरिया कितली आसा? ही 8,500 आसा. आनी हे एरियान आतां तूं पावसान ताका उदक मेळटा. मागीर उदक कशें कितें प्रोब्लेम सॉल्व करता पावसान ह्या डोंगरार? न्ही गिमान. हय. आमी ती दोगां चड्यान भाग घेवन येता. कशें हाडटा? स्कुटरी. स्कुटरी ह्या डोंगरार? स्कुटरी हाडून थंय दवरता. आं. तेंचे मागीर हांव कितें घेता? बाल बी कोसली घेता. ओके. तशें मात्शें अडचण ना. शिकोन वर काय म्हणजे आतां ही तेंकां उदकाची गरज ना. आतां उदकाची गरज? आतां उदकाची गरज ना. कित्याक 2-3 वर्सां कमीट जालीं. उदकाची गरज ना. सादारण कितलीं वर्सां घाली तें उदक? 3 वर्सां. 3 वर्सां. म्हळ्यार आतां तुमचे कडेन कसलीं कसलीं झाडां आसा हांगा? बेंगुला 4, बेंगुला 7. आं. कलम. आं. हुकम आसा. आं. हुकमाची 8 कलमां आसा. आंब्याचे मालगेस, मानकुराद, मागीर कँट आनी मसुराद. आनीक कितें तुजे कडेन जागा भरपूर आसा, सो आनीक कितें रोवपाचें तुज्या मनांत? कितें अणसाचो मळ अणसार रोवतलो कम्प्लीट. 13 वर्सां अणसार रोवले हांवें. थोडी जाली 10-15. पूण कांय कारण सुद्दां गव्यांनी खाल्ली ती. मिरची लायली फस्ट टायम. मिरची 2-4 किलो जाली गव्यांनी खाल्ली. म्हणजे तेका पोरूं हें नासलें. आमचे सोलर फेन्सिंग नासलें. फस्ट टायम वयर केल्ली. ते वयर तर रावूंक ना. मग तितलो जागो मी वयर आडयल्लो आनी केल्लो. तांबडी कितली जागा व्यापिल्ली अणसांक? अणसांक 100 मिटर दिसली. 100 प्रयोग करून पळोवपाक. प्रयोग म्हणजे जाली? सक्सेस जाली. 10-15 जाली. पूण आनीक आसली ती काबारी. पूण ती गव्यांनी काबार केली. पूण अंदू म्हाज्या हिसपान 14-2 प्लॉटार अणसांत उरलो. म्हणजे अंदू तुजो तसो मनोदय आसा? असो मनोदय आसा. दुसरो म्हाजें आसा आतां हेजेर उदकाचे सद्या बांय म्हाजी तयारी म्हाजी आसा. ओके. वता सकयल. आनी हांगा हे डोंगरार म्हणटकच बांयक उदक मातशें चड खोलचें पडचें ना? हय. सकयल आमी सुरत भावाचे आसा. ती 50 मिटर आसा. तशी तुका डीप आसा. तितल्या वयर म्हाका मातशें वयर मेळटलें अशें म्हणटा रे. म्हणजे महाराष्ट्र कोण तज्ञांनी हाडलेलो हांवें पळय. 15 मिटर वयतले अशें म्हणटालो म्हाका. तो अंदाज म्हणजे फाल्यां कांय खळांनी तोरो घालपाक मेळटा पळय न्हू. तेन्ना भुरग्यां लोकांक म्हाका वचपाचें ना. आतां तुजे कडेन आंब्याचीं झाडां कितलीं म्हणलें तुवें? आंब्याचें म्हाजें 1, 2, 3, 8, 10 आंब्याचीं आसा.
आनी एक हेजान बिश्टें गोटांचेर फूट कळमे घालपाक ती ओके आनी हें आतां पळय तूं बांय मारूंक सोदता म्हणटा ती खंय बांय पळय सेटल मारूंक सोदता ओके हो बांय मारल्या नंतर तुजो उदकाचो प्रोब्लम हांगा सॉल्व जाता आनी तूं हांगा मागीर रातचो रावता बी हय हांव केन्ना समज कितें आसत अर्जंट जाल्यार हांव रावतलो म्हणजे कितें रावंक भंयना कित्याक साडेच्यान जनावर येवपाची शक्यता ना फेन्सींग आसा फेन्सींग आसा म्हणजे तुका भंय दिसता तो फक्त जनावरांचो बरी आतां ना ओके ओके आनी म्हाजो म्हणलो कितें आसा बांय मारली बांय मारली काय ना म्हाका हांगा सगळें तुका हें आसा थंय मोठ्या झाडां ती उत्पन्न करपाची इच्छा आसा तुजी इच्छा आसा म्हाजी ओके आमचे मसालो लवंग मिरया जाळफळ कळ्ळें आनी म्हाजे हांगा पिकेची म्हणून झाडां आसात पिकी पोतया पळय ती झाडां वयले सायडीक आसा चार पांच झाडां ती म्हण त्या शिवाय तूं आतां वखदी झाडां आसा ह्या हातून आसा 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 भंगारो आसा रक्त येडे झाड आसा कळ्ळें तूं ती दिता कोणाकय हांव दिता ती कित्याक धरून काय लोकांचे बरें जाता कोण अशे गांवठी वखदां दिवपी येवन व्हरता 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 ओके हेय कलम तुवें तयार केल्लें ते आतां दोनी मानकुराद ते एक मालदेस एक मालदेस आनी दोन उरले बेश्टे रोपे ते रोप्यान जॉयन केल्ले दोगां भितर जाता म्हणून दोनूय जाली हाजी फळां मेळ्ळें तुका अजून जावना पूण पुरू दवरले फुडल्या लागतले हे नक्की ओके ओके पूण दवरले ते अशी कितली सातून झाडां आसा तुजी आठ णव धा अकरा तेरा दिवर पडली कलमां आतां तुवें कलम हें केलें पळय आनी तुका एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान पयर एग्रीकल्चराचो मेळावो जाल्लो तातूंत तुका बक्षीस मेळ्ळां सर्टिफिकेट मेळपाचें डिक्लेर केलें हय म्हणजे तुका म्हणजे तुजो हें जें कलम तुवें तयार केलां ताका बरीच ताची तोखणाय जाल्या आनी एग्रीकल्चरान तें मान्य केलां आनी सादारण तुका ह्या कलमान कितलेशे आंबे मेळ्ळे आतां हे पिकत घाल्या ते थोडे विकले विकले अडेचशे म्हणजे सादारण हे कितली वर्सां जाली हे झाडां सात वर्सांनी लागले हे आनी सात वर्सांनी तुका पीक बरें मेळ्ळें सात दोनशे म्हणजे ताका हो कशे रेटान गेले तुगेले ते चारशी पांचशी भायर ते हे पांचश्यांनी असले आसा पळय हे तिनशी चारशी अशा रेटीन तुजे आंबे गेले म्हणजे दोनशे अडेचशे आंबे मेळ्ळे तुका ओके आनी हे त्या डोंगरा वयल्यान तुवें ते पळय तुगेले एग्रीकल्चर आसा थंय तुवें रोयिल्लें झाड सो तुका सात वर्सांनी ताजो फळ मेळ्ळें आनी पयर एग्रो मेळ आशिल्लो ताका तुका बक्षिसूय मेळ्ळें ओके तुजे सादारणशे आनी आनी कितले तुजे कडेन आंबे आसा आतां हय आनी असले तुवें एकूच रोयिल्लें बाकी आनी रोयले आसा वयर ओके ते घालून हांव खंय चवले ते मानकूर आसा मालगीर आसा सावेर कशी कितें मागणी आसा आतां आमी हांगा हे मागणी म्हणजे लोक सांगले तांकां कलम हांवें लोकांनी जाल्यार भायले कलम हे ते आनी हांवें लोक पर्सनल हे केला तुमी खावन पळया टेस्ट करा ना ते म्हाका मागीर सांगा पूण खाल्ले खाल्ले व्यक्तीन सांगा हे हांव एकदम बरो पूण हे आनी मागणी तांकां म्हणजे थोड्या म्हाजे आसा जमीन घेवन जाले पूण आमकां थरले आमे जाय पण तुका आतां सादारण हे आम्याक अजून नाव दिवं ना तुजे कसले ना म्हणून कॅन म्हणून डिपार्टमेंटान सांगला म्हणून सारकें फिक्स जावंक ना कितें म्हणून सांगला कॅन कॅन्ट कॅन्ट कॅन्ट